प्रकाश हे कस्तुरी हे कस्तुरी। नमस्कार, हांव संगम भोसले। पणजी दूरदर्शनच्या अस्तुरी कार्यावळीन आयज आमच्या मुखार आसा सौ उषा दीपक नार्वेकर। 70 केरी सारख्या दुर्गम भागांसून स्वताचें करियर घडयणारी अशी ही एक बायल मनीस जेणे विशेषतः स्पोर्ट्स, क्रीडा, कला, संस्कृती अशा विविध क्षेत्रांत कार्य केलां। पूण प्रामुख्यान कबड्डी सारको खेळ आसत किंवा आर्चरी जाका आमी धनुर्विद्या म्हणटात, जी आमची प्राचीन अशी कला आसा, तातूंत तांच्यांनी राज्य आनी राष्ट्रीय पांवड्यार व्हड यश मेळिल्लें आसा। आनी तें बी एक सरकारी जबाबदार अधिकारी म्हणून काम करीत आसतना घर संवसार सांबाळून तांच्यांनी जे विविध क्षेत्रांत आनी विशेषतः क्रीडा क्षेत्रांत जे उल्लेखनीय काम केल्लें आसा, त्या कामाची तांचे कडसून म्हायती करून घेवपाक, तांचे कडसून तांच्या जिवनाची गाथा जाणून घेवपा खातीर आयज तांकां मुजरत आमी हांगासर आपयल्ले आसा। हांव तुमचें स्वागत करता उषा, नमस्कार। नमस्कार। म्हाका एक सांग, केरी 70 सारक्या गांवांसून तुवें जे क्रीडा क्षेत्रांत यश मेळयलां, स्पेशली कबड्डी हो एक असो मर्दानी असो खेळ, आनी सहसा त्या खेळा कडेन कोण वळना। आनी धनुर्विद्या जाका आर्चरी म्हणटात, जी आमच्या पुराण काळा पासून आसली, जी महाभारत रामायणान उल्लेख करता, त्या खेळा कडेन सहसा कोण वळना। कित्याक बाकी क्रिकेट आसत, फुटबॉल आसत, ह्या खेळा कडेन वळटा। आनी धनुर्विद्या म्हटल्या उपरांत ताका एकाग्रता जाय, तीक्ष्ण दृश्टी जाय, चिकाटी जाय आनी जिद्द जाय। ह्या खेळा कडेन वळून तुवें यश कशें मेळयलें? म्हाका पयलीं पासूनच ल्हानपणा पासूनच खेळाची खूब उमेद आशिल्ली। मागीर हांव स्कूल टायम, हाय सेकंडरी टायमार खूब खेळटालें। सो आमचो एक सिद्धेश्वर नायक टिचर आशिल्लो भुमिका हाय सेकंडरीन। तांणी म्हजे खेळाची पारख पळयली, ताणें पळयलें म्हाका हांव बरें खेळटा म्हणून, आनी ताणें म्हाका कबड्डीन वचपा खातीर विचारलें की बाबा तूं कबड्डी खेळूं शकता काय म्हणून। हांवें म्हटलें कबड्डी हांव पयलीं पासूनच खेळटा, पूण अशें स्टेट लेवलाचेर बी केन्ना अशें पावूं ना। डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर म्हणल्यार आमी खेळिल्ली आसा। तो म्हणपा लागलो आपूण तुका ट्रेनींग दिता। सो हांवें म्हज्या घरान विचारलें, आई बाबाक विचारलें की म्हाका कबड्डी खेळपाक जाय, तर तुमी म्हाका परमिशन दिवपाक शकता काय म्हणून। मागीर आईन आनी बाबान परमिशन दिना फुडें हांवें आमच्या सिद्धेश्वर नायक सराक सांगलें हांव कबड्डी खेळपाक रेडी आसा। त्या प्रमाणे म्हजी ट्रेनींग सुरवात जाली। अच्छा, पूण कबड्डीन तुवें खंय खंय राष्ट्रीय स्तरार खंय खंय भाग घेतला? कबड्डीन हांव 1 म्हयनो ट्रेनींग कांपाल ग्रावंडाचेर पयलीं घेतली। म्हळ्यार पयलीं आमचे स्टेट लेवला खातीर सिलेक्शनाक आमकां आपयल्ले गेले। मागीर हांव आनी अशीं खूब भुरगीं 70तलीं म्हणा किंवा पेडण्या आनी इतर वाठारांतलीं जी गोंयांतल्यान सगळीं आयिल्लीं, आनी ती आमचें सिलेक्शन आशिल्लें। सो कांपाल ग्रावंडाचेर आमचे कबड्डीचे सिलेक्शना खातीर आमकां रायड घालची पडटाली। थंय आमी घालून कबड्डी खेळ्ळी, आनी खबर नाशिल्लें की हांव त्या टायमार नॅशनल लेवलाचेर हांव राष्ट्रीय स्तरार हांव सक्सेसफूल म्हणजे सिलेक्ट जातलें अशें। आनी तो एक सिद्धेश्वर नायक सरान म्हाका एक चान्स दिलो, आनी हांवें तो चान्स वगडोंक ना। आनी म्हज्या ताकतीचेर, हिमतीचेर, बुद्धीचेर हांवें नॅशनल लेवलाचेर सिलेक्ट जालें। अच्छा, आनी तशें तूं आर्चरी कडेन वळ्ळें, धनुर्विद्ये कडेन थंय कशें कितें वळप जालें? पयलीं हांवें नॅशनल म्हणजे कबड्डीक न्ही, दिल्ली स्कूल गेमीन पार्टिसिपेट जाल्लें, हैदराबाद चेन्नय ह्या हातूंत पार्टिसिपेट जालें। आनी मागीर जॉबा निमतान म्हाका गॅप पडली, आनी एक जवळ जवळ 15-20 वर्सां आफ्टर मॅरेज बीन गॅप पडल्या उपरांत म्हजें एक धाकटें चली, ताका हांवें चिंतलें की हांवूय स्पोर्ट्स खेळटा आनी तातूंत हेल्थ बरो उरता। थोड्या लोकांक अशें पळयता की ते लोक 20 वर्सां 25 वर्सां म्हणल्यार सारकी जाणटी दिसता, चलपाक सुद्दां जायना। म्हणल्यार म्हजें चली तशें आसचें ना, ते स्पोर्ट्सान भाग घेवन ते एक्टीव उरचे, तेजो हेल्थ बरो उरचो म्हणून हांवें चिंतलें। आनी हांव डॉन बॉस्को हांगा गेलें, आनी थंय हांव पाटील सरा कडेन एडमिशन घेतलें थंय बायक जिमनॅस्टिकाक। ताका पयलीं विचारलें, तेन्ना ते 5 वर्साचें आसलें म्हजें चली सम्राज्ञी नार्वेकर। ताकाय म्हज्याच भशेन स्पोर्ट्साची खूब आवड। सो जेन्ना ते 12 दिसांचें आशिल्लें न्हय, तेन्ना ताचो बारसो आशिल्लो, त्या टायमार ते परतें जालें। कोणाकूच कळचें ना की ते 12 दिसांनी अशें ओमतें पडलें म्हणून। तें हांवें म्हज्या भाभीक सांगलें, भाभी पळय तें ओमतें पडलें, आनी तेंच हांवें एडवांटेज
जेन्ना ताका 5 वर्सां जालीं पळय तेन्ना हांवें चिंतलें की ताका जिमनॅस्टिकाकूच घालतलें कित्याक ताका फ्लेक्सिबिलिटी बरी आसा म्हणून. आनी मागीर डॉन बॉस्कोन जेन्ना तें एडमिशन घेवन शिकपाक गेलें तेन्ना तें बरें शिकपाक लागलें. जे जे टिप्स टिचर दितालो ते गेन करपाक लागले. खरें म्हणल्यार आमच्या गोंयान जास्त अशे कोण जिमनॅस्टीक बीन तशे खेळनात. जे कोण गोंयान खेळटा ते जे गोंयान स्थायीक जाल्ले आसा पळय तेंची भुरगीं इतली बरी खेळटात की आमकां सुद्दां म्हणजे तांच्या कडल्यान शिकचें पडटा. सो म्हजे बाय तेंच्या लेवलाचेर आसाय म्हाका खबर आशिल्ली आनी तांच्या बरोबर ते कॉम्पीट करताले. आनी मागीर कितें जालें की 1 वर म्हाका थंय बसचें पडटालें जिमनॅस्टिकाक. सो सगळे लोक भुरगीं तेंची पेरंट्स आसतालीं ती मोबायल यूज करतालीं, कोणा कडेन उलयतालीं अशें आनी टायमपास करतालीं. पूण म्हजो नेचर असो की म्हाका बेश्टें कितें टायमपास करपाक आवडना, मोबायलाचेर रावपाक आवडना. तशें म्हाका जाय तितलो हांव मोबायल यूज करतां. सो थंय एक झिटो आर्चरी म्हणून एक शिकयतालो थंय टिचर एक. सो हांवें म्हज्या मिस्टराक विचारलें की म्हाका थंय बाय कडेन जिमनॅस्टिकाक 1 वर रावचें पडटा तर हांव कितें करूं. म्हाका म्हणलें वाज येता. सो म्हजो टायम म्हाका सेव करपाक जाय 1 वर. कित्याक लायफांतले एक 5 मिनटां सुद्दां कोणें वेस्ट करप ना. आनी हांवें तें केन्ना तशें केलें ना. हांव कितें कितें एक्टिविटीज करत आसतां. सो मागीर म्हजो मिस्टर म्हणपा लागलो बरें तूं ट्राय कर हाजे कडेन जिटो आर्चरी अकाडमी आसा थंय ट्राय कर. हांव थंय एडमिशन घेतलें. सगळीं भुरगीं ल्हान ल्हान आशिल्लीं स्कुलाचीं बीन. सो त्या स्कुलाच्या भुरग्या बरोबर हांवेंनूय एडमिशन घेतलें कित्याक म्हाका फक्त खेळपाक जाय आशिल्लें. सो हांवें थंय ट्राय केली जाल्यार त्या भुरग्यां पेक्षा म्हजी एनर्जी खूब बरी आशिल्ली. जरी म्हाका 2 भुरगीं आशिल्लीं. म्हजें एक चली त्या टायमार एक 15 वर्साचें आनी एकलें एक 5 वर्साचें. पूण म्हाका खेळा कडेन पयलीं पासून उमेद आशिल्ली त्या कारणान हांवें तें एडमिशन घेतलें आनी हांवें ट्राय केली पळोवया म्हटलें. मागीर ताणें म्हाका सांगलें फिजिकल फिटनस कसो दवरपाक जाय, आर्चरी खातीर कितें फिटनस तुका जाय, खंयच्यो एक्सरसायज तुवें करपाक जाय. त्या प्रमाणे हांवें नॅटाचेर बीन ऑनलायन पळयले विडियोज आर्चरीचे आनी त्या प्रमाणे हांव ट्राय करपाक लागलें. त्या प्रमाणे म्हाका ते आर्चरीक कशें ते टार्गेट बीन फेस आसता तो टार्गेट बीन कशें मारप, बाण धनुश्य बाण कशें मारप हाचें ज्ञान आयलें आनी म्हजे कडेन तें जावपाक लागलें. आनी त्या भुरग्यांची एनर्जी चड आसता बायलां पेक्षा. पूण म्हज्या बाबतींत तशें जावंक ना. म्हज्या बाबतींत अशें आशिल्लें की तांचे लेवल म्हजी एनर्जी सेम आशिल्ली. सो हांव तें खेळपाक लागलें आनी ल्हान भुरग्यां बरोबर खेळटा आसतनाच म्हाका अशें कळून आयलें की फोंड्यां बीन आर्चरी शिकयतात म्हणून. मागीर हांव थंय गेलें जाल्यार थंय एडमिशन म्हणजे तांचें कशें आसता की सोमार ते शुक्रार पर्यंत ते शिकयतात. तांचे बॅचीस आसता आनी त्या हातूंत म्हाका तें बसना जालें कित्याक हांव जॉब करतालें आनी तांकां सांगिल्लें शेनवारा येवन खेळटा पूण तांचे कितें तरी डिफिकल्टीज आसतल्यो म्हणून. पूण तूं कितल्या कालखंडान ट्रेन जालें? ट्रेन म्हणजे 1 वर्सा भितरूच हांव ट्रेन जालें आनी झिटो आर्चरी अकाडमीन अश्यो गेमी लोकल गेमी घेवपाक स्टार्ट केली. तातूंतल्यान ते प्रायवेट गेमी घेवपाक लागले जे नॅशनलाक वतात भुरगे जे इंटरनॅशनल म्हणजे प्रायवेट हातून गव्हर्मेंट न्ही खूब तरांच्यो गेमी आसता. तातूंत झिटो सरान म्हणपा लागलें तूं थंय वच. त्या प्रमाणे खुबशीं भुरगीं आपले मिन्स स्वताचे एक्सपेंडिचर करून आमी दुबय पर्यंत वचून आयलीं. शारजा आमी खेळ्ळी. पूण ट्रेनर आसता न्ही तो ट्रेनर गोल्ड मेडल मेळ्ळें तेका शारजा काय दुबय? हय म्हाका शारजा दुबयत मेळिल्लें आसा म्हज्या कॅटेगरी वुमन कॅटेगरीन आनी नॅशनल लेवलाचेरूय वुमन कॅटेगरीन म्हाका मेळिल्लें आसा. आनी आतां ज्यो गेमी जातात पळय गव्हर्मेंटाच्यो वेगळ्यो आसतात ह्यो वेगळ्यो आसता. गेम खंय खेळना त्यो फिजिकल जर तुजो फिटनस आसा जाल्यार तुमी खंय खेळपाक शकता. सो म्हाका खूब आवडटात खेळपाक. म्हाका आर्चरी आनी कबड्डीच आवडना. बॅडमिंटन टेबल टेनीस सगळ्यो गेमी आवडटा. इवन पच्च्यांनी म्हणटा 5 गुण्यांनी 11 गुण्यांनी म्हणजे जितल्यो गेमी ज्यो आसा पळय म्हाका सगळ्योच गेमी खेळपाक आवडटा एक्चुअली. पूण तूं आतां राज्य सरकारान एसिस्टंट अकाउंट ऑफिसर म्हणून काम करता. एक जबाबदारीच्या पदार काम करता. घर संवसार सगळें सांबाळटा आनी हें सांबाळटा आसतना सुद्दां ह्या सगळ्याचो वेळ तूं कसो एडजस्ट करता? तेज्या खातीर तुजी बुद्धिमत्ता जाय, टायम मॅनेजमेंट करपाची कला आसपाक जाय. तुजो फिटनस आसलो जर फिटनस आसलो जाल्यार तूं टायम मॅनेजमेंट आमी करूं शकता. मागीर
प्रत्येकाक जर दिसलें की आपूण एक भारता खातीर कितें तरी करपाक जाय जाल्यार बेगीन उठप हे इम्पॉर्टंट आसा. सकाळचे बेगीन उठात. तुमची सकाळचे ज्यो एक्टिविटीज आसा, तोंड दिवप, ह्यो ज्यो गजाली आसा पळय त्यो तुमी फिटनेसा खातीर दवरप गरजेच्यो आसा. सकाळीं उठलें, तोंड धुलें, 2 ग्लास तर मिनिमम पिवपाकूच जाय. ताजे उपरांत तुमी पोटान कितेंय घालात, च्या पियात किंवा कॉफी. पूण हांव सजेस्ट करतलें की च्या कॉफी हे तुमी घेवं नाकात. ताज्या पेक्षा तुमी फ्रुट्स ज्यूस घेवपाक शकता आनी हेल्दी खावपाक जाय. म्हणजे जे जास्त तिखट न्ही, चड मीठ आसपाक जायना, तेल आसपाक जायना. ह्यो गजाली जर तुमी सांबाळून जर तुमचो डायट जर तुमी फॉलो केल्लो आसत जाल्यार तुमी हेल्दी उरूं शकता. आनीक हेल्दी उरल्या कारणान आमी समाजाक कितें तरी देणें दिवपाक शकता, जे आमी रीण आसता आमचे समाजा खातीर. बरोबर. जे ल्हान आसतना आवय बापूय आमकां व्हडलो करता तेंचें रीण आसता, गुरुजींचें रीण आसता. जेन्ना व्हडलीं जालीं आमकां प्रत्येक क्षेत्रांत गुरुजी मेळत आसता, आमकां लोकांचें मार्गदर्शन मेळटा, तें रीण आमी पेड करपाक जाय. हे सगळें तूं करता आसतना बंजी जंपींग नांवाचो जो प्रकार आसा अतिशय थरारक असो, तातूंत 40 उपरांत तो वळें अशें हांवें आयकलां की खरें म्हणजे अतिशय थरारक असो प्रकार. आनी एक बायल मनशांनी ताचे कडेन वळा, पण तें बीन 40 उपरांत. जेन्ना लोक म्हणटा 40 जाली, आतां 40 आयली, तूं थकलो असो म्हणटा मनीस कोणूय, आतां चस्मो लागलो अशें बीन म्हणटा. अशा कालखंडान हाच्या प्रकारा कडेन तूं कशें वळें आनी कशें यशस्वी जालें? एज इज जस्ट अ नंबर. म्हाका खूब मजा दिसता आनी कॉमेडी दिसता की लोक 40 म्हणटात, 50 म्हणटात, 60 म्हणटा. एज कांयच न्ही. म्हाका जर स्वताक हांव म्हणटा की हांव 17 वर्सांचें. आनी जेन्ना आपल्या बंजी मनाचेर अवलंबून आसता. हय, कंट्रोल सगळो मनाचेर आसता. तुजो फोकस जर स्वता खातीर इम्प्रुवमेंट करपाचो आसत जाल्यार तूं तुजेर फोकस कसो तूं दवरतलो, तर ताज्या खातीरूय ट्रीक आसता. रातचें बरें बेगीन न्हिदलें, सकाळीं बेगीन उठलें. आमचे जे मंत्र आसात, जे आमकां ऋषी मुनींनी दिल्ले आसा, कराग्रे वसती लक्ष्मी, करमध्ये सरस्वती, करमुलीत गोविंदम, प्रभाते करदर्शनम. जमनीक हात लावन पांय पडपाक जाय. म्हणजे जी शक्ती आसा मातेची, आत्मीक शक्ती जागृत करप, ती सकाळी फुडें हे मंत्र उच्चारणा फुडें तुमकां शक्ती येता. त्या शक्तीचेरूच तुमी तुमचे फूल दिसाची एनर्जी तुमी गेन करपाक शकता. आनी जे आमी बंजी जंपींग केलें तें म्हजें एक स्वप्न आशिल्लें की म्हाका बंजी जंपींग करपाक जाय. तर ताजे खातीर हांवें 3 म्हयने प्रॅक्टीस केली. हांवें योगा केलो, मॅडिटेशन केलें, रनिंग केलें जॉगर्स पार्कान. कित्याक जाणा बेश्टें बंजी जंपींग केलें, पडलें, लोकांनी हांसलें, तशें जावपाक जायनाशिल्लें. म्हाका म्हजो फिटनेस दवरूनच करपाक जाय आशिल्लें. कित्याक म्हजी फॅमिली आसा, भुरगीं आसा. जर म्हाका कितें जालें जाल्यार तांचें कितें जातलें अशें म्हणून. आनी हांवें ते भिनासतना बंजी जंपींग केल्ली आसा. हांवें तो व्हिडिओ पळयला, म्हणजे थरारक सारकें. आतां पडटा काय कितें जाता अशें दिसता. पूण तुका घरा कडसून तुका 2 भुरगीं आसा, संवसार आसा, तेन्ना खंय तरी भंय दिसलो ना मनाक की आपूण करता आसतना आपणाक कितें जालें? ना, म्हणजे घरा कडसून कसो सपोर्ट मेळ्ळो? म्हजी भुरगीं म्हाका सदांच सपोर्ट करता आनी ती म्हाका सदांच म्हणटा, मम्मा तूं आमच्यानूय स्ट्रॉंग आसा, आमी पळयता तुका, तूं सदां सकाळीं उठून कितलें काम करता, क्वॉलिटी जेवण रांदून वता, ऑफिसान टायमार पावता, परत येवन सगळें करता, तुजी एनर्जी वेस्ट कित्याक जायना, तूं टायर्ड केन्ना दिश्टीच पडना म्हणून. हाजें कारण योगा, मॅडिटेशन हें आसा. आनी अशें म्हणटात की आजकाल थोडी बायलां म्हणजे काम करता, जॉब, म्हणजे रांदपा कडेन स्वयंपाका कडेन दुर्लक्ष, पूण तुजी एक बऱ्या पैकी एक सुगरण म्हणूनय लौकीक आसा. हे सगळ्योच कलाकी तूं कश्यो साध्य केल्यो? हें सगळें म्हज्या घोवा खातीर साध्य जाल्लें आसा. ताजो सदांच सपोर्ट म्हाका मेळटा. आनी ताज्या खातीर हांव म्हजें मायंड कूल आसता, म्हणजे टेंशन अजिबात आसना. आनी फॅमिलीचो जेन्ना सपोर्ट आसता पळय तेन्ना मनीस कितेंय करपाक शकता. दुसरें म्हणजे तें हापकिडा बॉक्सिंग नांवाचो एक प्रकार आसा, तातूंतय तूं कार्यरत आसा. सहसा हो प्रकार लोकांक आयकूंक येना चडसो, म्हणजे म्हाका दिसता तो मार्शल आर्टचोच एक प्रकार आसा. त्या फिल्डान कशें वळें तूं? तातूंत कितें योगदान तुजें? कोणेय तरी दिल्लीच्यान फोन आयलो आनी ताणें म्हाका सांगलें की अशें आमचे हापकिडो बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडियाचे लॉन्चिंग जावपाचें आसा. म्हणजे तो न्यू क्रिडा खेळ, तेन्ना तूं प्रेजिडेंट जावपाक शकता. आमकां गरज आसा चेअरमॅनाची, लेडी चेअरमॅन जाय म्हणून. तर हांवें म्हटलें, मिस्टराक पयलीं विचारलें, तो म्हणपा स्पोर्ट्स मगो, तुका ग्रीन सिग्नल वच म्हणपाक लागलो. तर ते मार्शल आर्ट्स आसता, कराटे, टायकांडो, त्याच पद्दतीचे हे कोरियन हाफकिडो बॉक्सिंग तशें. हय,
पूण गोंयांत तो प्रकार अजून जास्त रुजूंक नासता. रुजूंक ना म्हणजे हांव एक गव्हर्मेंट सर्वंट असल्या कारणान म्हजो फर्स्ट फोकस म्हाजी फॅमिली, ती सकाळी बिफोर 9 आनी तेज्या उपरांत हांव जेन्ना भायर सरता ते फक्त एक गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून आसताची सेवा करपाक, हांव जनतेची सेवा करपाक बशिल्लें आसता. सो 9:30 to 5:45 ह्या भितर हांव फक्त गव्हर्मेंट सर्वंट आसता. त्या खातीर म्हाका चड लक्ष थंय दिवपाक मेळूंक ना. जेन्ना हांव चेअरमॅन जालें तेन्ना सुद्दां तांकां सांगिल्लें की आफ्टर ऑफीस जें कितें म्हज्यान जातलें पळय तें हांव करूं शकता म्हणून. पूण कांय कारणास्तव महाराष्ट्रान बी खूब खेळटात, गेमी बी खूब जाता, तांचे स्टेट लेवल, नॅशनल लेवल आसा. हांगासर कोचूय आसात हाफ किडोचे. पूण थोडे चडशे लोक कराटे आनी टायकांडो, बॉक्सिंग हाचे कडेन वळिल्ले आसा. म्हाका टायम नासल्या कारणान हांव त्या हाजे कडेन हाफ किडो कडेन जास्त वळूं शकलें ना. पूण जितलें म्हज्यान जाता तितलो हांवें तांकां हेल्प केल्लो आसा. दुसरें म्हणजे कला क्षेत्रानूय तुजो वावर आसा आनी सांस्कृतीक क्षेत्रानूय. हालींच हांवें आयकल्लें गोरा कुंभार नाटकांत तुवें प्रमुख भुमिका केल्ली म्हणून. ह्या कला क्षेत्रांत तुजो कसो कितें संचार आसा आनी कितें कितें केलां आयिल्लें? ज्या वेळार हांव 7वेक शिकतालें तेन्ना बाल भवन हें आमचें केंद्र केरी सत्तरी वाठारांत सुरवात जाल्ली. थंय आमकां बाल भवना खातीर स्कुलांतल्यान बीन ऑफरी आयले, कोणाक इंट्रस्ट आसा तांच्यांनी थंय एडमिशन घेवचें म्हणून. सो आमी जी फ्रेंडां आशिल्लीं आमचे तांकां विचारून आमी थंय एडमिशन घेतलें बाल भवन केरी सत्तरीन. आनी थंय आमी पेटी, तबले, मागीर मातयेचे कितें प्रॉडक्ट करप बीन ते शिकली. भरतनाट्यम, कथ्थक आशिल्लें. पूण ते तिनूच आयटम घेवपाक मेळटाले. सो हांवें शिवण कामूय घेतली, कित्याक ती बायलां खातीर चड म्हत्वाची. हे हांवें चिंतून ते घेतले आनी तिनूच आयटम्स घेवपाक मेळटाले. सो ताज्या खातीर हांवें भरतनाट्यम आवड आसुनूय हांव ते करपाक शकलें ना. आनी ताज्या बरोबरूच म्हाका म्हजो स्पोर्ट्सूय आसतालो आनी स्टडी करपाकूय टायम दिवपा जाय आशिल्लो. सगळें करात तुमी पूण स्टडीकूय तितलेच इम्पॉर्टंट. आजकाल एज्युकेशना शिवाय आनी पर्याय ना. दुसरें म्हणजे अशें म्हटलें वता, स्त्री जन्मा ही तुजी कहाणी, हृदय अमृत नयनी पाणी. आनी दुसरें म्हणजे ल्हानपणा पासूनच चलयांक सांगलें वता हे तूं अबला आसा, तूं दुबळें आहा, तूं 7च्या आत घरा, 7च्या पयलीं भितर सरपाक जाय. आनी चल्यांक सांगलें वता, चलो एखादो रडात, कितें रे तूं बायले सारको रडटा, अशें चल्यांक म्हटलें वता. म्हणजे अशी जी मानसिकता आसा समाजान, त्या मानसिकते खातीर चली मनीस खूब फाटीं उरता. आयच्यो सगळ्यो साधन सुविधा उपलब्ध आसून सुद्दां अशा कालखंडान एक बायल म्हणून तूं कितें सांगूंक शकता आयच्या चलयांक? म्हजो बाबा एक पोलीस आशिल्लो आनी तो सदांच हांसमूस आनी पॉजिटीव मायंड ताचें आसतालें. आनी तो सदांच म्हणटालो की चलयांक फाटीं दवरप ना, तांकां फुडें काडप. आनी जे बाबान म्हाका जें शिकयल्लें आसा की शेतान कशें काम करप, माड कशें रोवप, बाकीचे जे गजाली ताज्या बरोबर हांवूय करतालें. फूल झाडां लावपाक बीन वतालें. आनीक तातूंत म्हाजी मानसिकता जी आसा, बुद्धीमत्ता, ती घडोवन हाडपाचें काम म्हज्या बाबानूच केलें. अशें बोल्ड जी चली आसपाक जाय ते बाबान म्हाका ल्हानपणा पासुनूच शिकयलें. आई बीन आमची अशी अजुनूय 94 वर्साची आसा, पूण कोणाकूच भिना. सगळी बाबाची पेन्शन तिका मेळटा आनी ती एकदम स्वावलंबी कशी. आनी तांकां पळोवनूय म्हाका अशें दिसतालें की हांवूय स्वावलंबी पयलीं पासुनूच आसचें आनी हांव पयलीं पासुनूच बोल्ड, हांव कोणाक भिना तशें. सो भुरग्यांकूय हांव सांगपाक सोदतां की तुमी बीन समाजा खातीर तुमकां समाजान जें घडयल्लें आसा त्या खातीर तुमी समाजा खातीर कितें तरी दिवपाक जाय. त्या खातीर एज्युकेशना बरोबर तुमी दुसऱ्यांक हेल्प करपाचो एटिट्यूड तुमकां आसपाक जाय. एज्युकेशन, हेल्थ, योगा, मेडिटेशन हे करूनच तुमची बुद्धीमत्ता वाडयात आनी स्वता खातीर आनी समाजा खातीर वावरात. पूण आजकाल तुवें म्हटलें अनेक आयचे मंत्र आसा, हें आसा तें आसा, पूण आजकालच्या भुरग्याचेर इंग्लीश माध्यमाचे संस्कार जाल्ल्या कारणान आयच्या भुरग्यां मदीं हे संस्कार खूब कमी आसा. आनी त्या खातीर तूं पालकांक कितें सांगूंक सोदता? की तुवें म्हटलें की त्या खातीर आपणाक मनसामर्थ्य मेळ्ळें आनी ताचो कितपत फायदो जाला तुका त्या मंत्रांचो? कशें जाणा की इंग्लिशे शिवाय पर्याय ना हें सगळ्या समाजाकूय खबर आसा. आजकाल इंग्लीश चड उलयल्ली वता. जर तुमकां एब्रॉड वचपाक जाय जाल्यार लोकल लँग्वेज घेवन वचपाक शकना. सो लोक
मॅक्झिमम इंग्लीश स्कुला कडेन वळटा. ताज्या बरोबरच पेरंट्साचें एक कर्तव्य आसा की आपल्या भुरग्यांक जेन्ना इंग्लिशेक घालता तशेंच भारताचे जे संस्कार आसात, आपली स्वताची लँग्वेज आसा, ही भुरग्यांक शिकोवपाची गरज आसा. आपलो भारत देश हो कितें हो जाणून घेवपाची भुरग्यांकूय गरज आसा, पेरंट्साकूय गरज आसा. वेस्टर्न न रावता भुरग्यांनी आपल्या संस्कृती कडेन वळपाची गरज आसा. ताजे खातीर अशे खुबश्यो संस्था आसा, त्या संस्थांनी तुमी वचून तुमचें करियर घडोवपाक शकता. बाबा म्हणजे सगळें तुमचे कडेन आसा, एज्युकेशन आसा, तुमचे कडेन हेल्थ आसा, सगळें स्पोर्ट्स म्हणून वॉट एवर सगळें तुमी गेन केल्लें आसा. पण मनशांती खातीर तुमकां देवळानूच वचचें पडटलें. खुबशे लोक म्हणटा, थोडे नाशिवंत आसता, तांकां देव बी म्हणल्यार फकाणाशें दिसता. पूण तुमकां मनशांती खातीर जी आमची भारतीय संस्कृती जी आसा, बुकां आसा, रामायण महाभारत, हे शिकपाची गरज आसा. अशे कितलेशेच ऋषीमुनी, कितलेशेच लोक जे आमच्या भारतांतल्यान अशे व्हडले व्हडले जावन गेले आसा, तांची कादंबरी, बायोग्राफी हे वाचपाची गरज आसा. आनी खरोच आमचो भारत देश कितें आसा हे भुरग्यांक जर कळ्ळें जाल्यार आमची संस्कृती ही टिकोनूच उरतली. दुसरें म्हळ्यार आतां क्रिडा क्षेत्रांत तूं इतलें वावरत आसा, ह्या फुडें तुवें कितें योजना आसा भावी, कितें करपाचें दिसता? कितले आर्चरी सारक्यान ह्या सगळ्यांक यश मेळयलें, आनीक फुडें कितें योजना आहात? तुवें म्हटलें की वय म्हणजे एक आंकडो, त्या पली कडेन कांय ना. अर्थातच तुज्या तकलेन कितें तरी आसतलें फुडें. हय, आतां कितें जालें, नॅशनल गेमी आमच्यो म्हापसा पेड्यान जाल्ल्यो आसा आनी तातूंत हांव पार्टिसिपेट जावपाचें आशिल्लें नॅशनल लेवलाचेर गव्हर्मेंट हातूंत. आर्चरी असोसिएशन ऑफ इंडिया, जे अमेचर आर्चरी असोसिएशन ऑफ गोवा हाणें दवरिल्लें आशिल्लें. सो हांगसर कितें जालें, पणजे वाठारांत नॉर्था की आमचे कडेन आर्चरी खेळपा खातीर ग्रावंड बीन नासल्या कारणान आनी ती न्यू गेम आशिल्ली इंडोर, जी भारतांत फर्स्ट टायमूच पेड्यान जाल्ली. आनी हांवें ट्राय केल्ली ती खेळपा खातीर 18 मिटराचेर. पूण जेन्ना हांव थंय खेळपाक गेलें, थंय पळयलें, जेन्ना ज्युनियर सिनियर कॅटेगरी आशिल्ले, मागीर आमगेले लेस दॅन 10, मागीर 15, 17, लेस दॅन 21 अशे ज्यो कॅटेगरी आशिल्ल्यो, ती भुरगीं इतली खेळटालीं बरी की ते टार्गेटाचेरूच मारतालीं 18 मिटराचेर. आनी म्हाका कळ्ळें की बाबा म्हजी तितली गेम जावंक ना, हांव तितली प्रॅक्टीस करूंक शकलें ना बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ टायम, ऑफिसाचें काम, आनी प्लस कोच नासल्या कारणान हांव थंय पावूं शकलें ना आनी हांव ती गेम खेळपाक शकलें ना. हें म्हाका दुख्ख आसा. पूण हांवें म्हज्या मनान एक विचार केल्लो आसा की हेन्सफोर्थ हांव म्हजो टायम एडजस्ट करून हांव त्या लेवलाचेर पावतलें. म्हणजे कशें की ज्या भुरग्यांक खेळटालीं नॅशनल लेवलाचेर, हांवें तांकां विचारलें की बाबा तुमी म्हणजे कसो टायम दितालीं, तर ती सकाळीं 6 उठून रातचे 6 पर्यंत खेळटालीं, थोडी 8 वरां दितालीं. आनी थोड्यांनी तें स्कुलूच सोडिल्लें आसा आर्चरी खातीर, आनी ते ऑनलायन स्कूल स्टडी करतात. प्लस सपोज ती महाराष्ट्रांतली आसत आनी ती पंजाब वाठारान सपोज नॅशनलाक सिलेक्ट जाल्ली आसत किंवा हातूंक म्हणजे ती नॅशनल खेळपा खातीर सिलेक्ट जाल्ली आसत जाल्यार ते 1-2 वर्सां ती प्रॅक्टीसूच करत आसतात, फक्त गेमीच खेळत आसतात. आनी ते म्हजे लेवल नासल्या कारणान हांवें म्हणलें अशें मिन्स जिखचें ना न्ही, म्हणजे नॅगेटीव घेवंक ना. म्हणजे हांवें चिंतलें हांचो खेळ पळयलो जाल्यार हांवेंनूय तांच्या कडल्यान आयडिया घेतले आनी हेन्सफोर्थ हांव कोच घेवन हांव तें गेन करतलें. आनी आर्चरी हें म्हजें स्वप्न आसा की हांव नॅशनल लेवलाचेर एकदां तरी खेळटलें, गव्हर्मेंट जे गेमी खेळटात पळय तातूंत. अच्छा. दुसरें म्हळ्यार तुवें आयज सगळ्या क्षेत्रांत यश मेळयलां, संवसारीक आसत किंवा क्रिडा क्षेत्रांत आसत, सांस्कृतीक क्षेत्रांत आसत किंवा तुजे वेवसाय तुज्या हातूंत आसत, नोकरी धंद्यान, हे सगळ्या बाबतींत यश मेळयता आसतना तुवें सगळ्या वेळेचें नियोजन करून तुवें यश केळी सारक्या गांवांतसून येवप आनी येदें व्हडलें यश मेळप ही सादी गोश्ट न्हय. आयज सगळ्यो साधन सुविधा आसा, पूण आयच्या टायमाक भुरगे जर पळयत जाल्यार तांकां नकार पचोवपाची संवय ना खंयसरूच. पयरूच एक बातमी वाचलेली की एक चल्यान आपणाक मोबायल दिवंक ना म्हणून ताणें आत्महत्या केली. बारीक बारीक गोश्टीन आयज तरणाटे भुरगे जीव दितात. कित्याक जीव इतलो स्वस्त जाला काय कितें, हाका कितें कारण आसा? आनी त्या खातीर पालकांनी कितें करपाक जाय तुका दिसता? कित्याक आयज पालक दोगूय मोबायलाक जोडपाक वता आनी भुरग्या कडेन तांचें लक्ष नासता.
अशा पाठबोळीचेर हाजी नकारात्मकता आसा भुरग्यां मदीं आनी नॅगेटीव मातशी मातूय नकार तांकां पचोवंक जायना आनी नकारात्मकता आसा हांव कांयच करूंक शकना, म्हजे कडेन कांयच जावचें ना, हांव कुचकामी, म्हज्या समाजा खातीर कांयच उपयोग ना, हांव ढव, अशी जी समाजा मदीं प्रवृत्ती आसा अशा प्रवृत्ती मदीं आजकाल शिकलेले सुद्दां भुरगे आसात, ग्रॅज्युएट आसता, पोस्ट ग्रॅज्युएट आसता, पूण तरी तांकां आत्मविश्वास नासता. त्या खातीर समाजान पालकांनी आनी भुरग्यांनी कितें करपाक जाय अशें तुका एक यशस्वी नारी म्हूण दिसता? भुरग्यां खातीर खूब टायम दिवपाचो गरज आसा. पेरंट जेन्ना दोगूय कामाक वता पळय 9:30 ते 5:45 जायसर आनी भुरग्यांक टायम मेळना, पूण जेन्ना जेन्ना टायम मेळटा तेन्ना तुमी भुरग्यां कडेन उलोवपाक जाय, एक वरान तरी तांकां फोन करपाक जाय, आमी तुमच्या बरोबर आसात, ही भावना तांकां निर्माण करपाक जाय. तांकां एडवायस सदांच वेळार एडवायस करपाक जाय. आनी जर थोडी भुरगीं इतली बरी आसता की सगळे पेरंट्साचें आयकता, आपलें करियर घडयत आसता, म्हणून आमचो समाज कितलोसोच फुडें पाविल्लो आसा. कितल्याशाच क्षेत्रांत आमची ल्हान ल्हान भुरगीं फुडें गेल्लीं आसा. आनी जीं भुरगीं त्या लेवलाचेर पावूंक शकना तांकां कावन्सिलींग करपाची खूब गरज आसा. आजकाल कावन्सिलींग सगळीच कडेन आसा. तुमी फक्त पेरंट्सांनी आपले भुरगे कशे आसा, खंयच्या लेवलाचे आसा हें पळोवन निर्णय घेवपाची क्षमता ही पेरंट्साकूच आसा. आनी कितें जालें जाल्यार ही पेरंट्साचीच जबाबदारी आसा, तेज्या शिवाय आनी पर्याय ना. आमी पेरंट्सांक आमी देव म्हणटात. ज्या पद्दतीन आमच्या पेरंट्सांनी आमकां वाडयलें, आमचें करियर घडयलें, तशेंच आमी आमच्या भुरग्यांचें करियर घडोवपाचें ही फक्त आमीच करूं शकता. धन्यवाद उशा, तूं वेळान वेळ काडून आयज हांगासर आयलें. तुजें एकंदर जी कारकीर्द आसा जावं ती एक यशस्वी सरकारी अधिकारी म्हणून आसत, एक यशस्वी क्रिडापटू म्हणून आसत आनी सांस्कृतीक आनी कल्चरल क्षेत्रांत तुवें जें काम केल्लें आसा ह्या सगळ्या कामाचो आढावो तुवें घेतलो आनी हें घेता आसतनाच भुरग्यां खातीर पालकांनी कितें करपाक जाय हें तुवें बऱ्या भशेन सांगलें. वेळान वेळ काडून तूं हांगा आयलें त्या बद्दल तुका धन्यवाद. तुज्या भावी कालखंडांत तुजी जीं स्वप्नां आसात किंवा जी तुजीं उद्दिश्टां आसात ती पूर्ण जावची ह्या खातीर तुका पणजी दूरदर्शनच्या वतीन शुभेच्छा दिता आनी परत एकदां तुवें वेळान वेळ काडून हांगा आयल्या बद्दल तुका मनपूर्वक धन्यवाद. देव बरें करूं.